about this initiative and Yeah, so 10 years back, on 30th June 2014, we started this Ananta Visibility Center. And Deepak Bandekar, he agreed to give us this beautiful space, which you can see, we are here. And we started the center actually because we wanted, there were a lot of people, आमचे वास्कोन खूपशे लोक आसा जांकां ही facility, health facility, it's little expensive. It's not affordable to people. So we basically started this. 50 rupees we charge them for a particular, treatment for a session. And so if it's a 10-day thing or a month, it's only 500 and all that. So it's quite reasonable compared to the ones which are in the hospital, which they cannot afford. So that was the idea. And actually, we about almost around 7,000 patients आम्ही पळयला in the last 10. We approximately do about 700 patients a year. So around 7,000 patients आम्ही already पळयला last 10 वर्सां. 10 वर्सां जाता मग इतली एक उमेद आशिल्ली बरें सगळें चल्लां वास्कोन. आणि आमकां त्या आयडियेन आमकां हें आयलें की इक्विपमेंट बँक सुरू करया बिकॉज खुबशे लोक येतात तांकां व्हीलचेअर जाय फावलर बेड जाय आनी आमी मागीर डोनेट करतालीं आनी हांव आमचे रोटरीचे खूब आसा इक्विपमेंट बँक्स पण हांगा ना म्हापशा आनी बिचोली बी सो देन दॅट्स हाव वी डिसायडेड की वास्को खातीर कितें तरी करया आनी वन्स अगेन दीपक अग्रीड बांदेकर ही अग्रीड टू डू दिस सो विथ द सपोर्ट ऑफ द बांदेकर चॅरिटी फाउंडेशन चंदन बांदेकर दीपा बांदेकर वी डिसायडेड टू डू इक्विपमेंट बँक फॉर द 10th एनिवर्सरी आणि बेसिकली ह्या इक्विपमेंट बँकान आमचे कडेन ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर आसतले आणि वी हॅव फावलर बेड्स वी हॅव अ वॉकर विच इज अ quadruped वॉकर यू कॅन सी इट्स अ quadruped वॉकर वॉकिंग स्टिक ऑल दी अदर थिंग्स दॅट वी रिक्वायर फॉर इंजरी हे जावपा खातीर 1-2 महिने 3 महिने तांकां लागतात तशें सो बेसिकली इट विल बी लोन टू देम फॉर सम टायम and once they give it back to us their deposit will be refunded so basically we will not be charging them anything by the end of it is just a depository thing. There was never a commercial angle to this initiative. There is no commercial angle, absolutely. Yeah. So the aim is to just provide a good healthcare service to all the people in Vasco, and to make sure that everybody is healthy, and that is our purpose. Thank you. Thank you. How important it was for the city? सगळ्यात पयलीं हांव रोटरी क्लब ऑफ पंजीम रेलियरा आनी अनंत फिजिओथेरपी सेंटर म्हणजे जे माधवी शेट्ये बांदेकर हाणें एक प्रमोट केल्लें आयडिया इनिशिएट केल्ली अनंत फिजिओथेरपी सेंटर आनी पणजी रोटरी क्लब ऑफ पंजीम रेलियरान ती एडॉप्ट केली आनी एक सेंटर वास्को घालो फिजिओथेरपीचो आनी ताचेंच एक्सटेंशन म्हणजे ताका 10 वर्सां जालीं आनी ताचेंच एक्सटेंशन म्हणून आज मेडिकल इक्विपमेंट्स ते खंय तरी लोकांक गरजू लोकांक दिवपाचो तांचो जो प्रयत्न आसा ताजें आज एक इनॉग्रेशन आशिल्लें तातूंत ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स जावं व्हीलचेअर्स आसा नाल्यार क्रचीज आसा नाल्यार वॉकर्स आसा हे सगळ्यो फेसिलिटी ह्यातले आज आमी पळयता की मेडिकल ट्रिटमेंट जितलो म्हारग जाला मेडिकल इक्विपमेंटूय खूब म्हारग आसा आनी एकदां एक गरीब मनशाक सपोज फाल्यां जर हात फ्रॅक्चर जालो नाल्यार पांय फ्रॅक्चर जालो तो बाजेर उरलो जाल्यार ताका तें घेवप शक्य जायना आनी पयशे मोडून पसून घेतले जाल्यार ते 2 म्हयने नाल्यार 3 म्हयने ताका यूज नासता ताजो सो म्हाका दिसता ही अशी फेसिलिटी आज अनंता फिजिओथेरपी सेंटरान ओपन करून आज मुरगांव तालुक्याच्या सगळ्या लोकांक एक संदी दिल्या की फाल्यां कोणाक तशें दुयेंस जावचें न्ही नाल्यार कोणाक एक्सिडेंटूय जावचो न्ही पूण कदाचित सपोज जालो जाल्यार तांचे कडेन हांगच्यान एक लोनार 1-2 म्हयन्या खातीर तांचे जशें सिस्टम आसा ते सपोज इक्विपमेंट्स घेतले आनी ते बरें जातकूच हाडून दिले जाल्यार म्हाका दिसता ताकाय खूब बरें पडटलें आनी अनंता फिजिओथेरपी ऑल्सो वील बी व्हेरी हॅपी बिकॉज ते बी खंय कामाक येले सो एक बरी फेसिलिटी म्हाका दिसता मुरगांव तालुका भितर आनी वास्को तालुका भितर स्पेशली हांगा जाल्या आनी खूब उमेद जाता 10 वर्सां जालीं खंयचेय गोश्ट 10 वर्सां जेन्ना बरे हातून चलता तेन्ना तांचें सिन्सियरिटी डेडिकेशन कमिटमेंट दाखोवन दितात आनी आमी सगळे जाणां तुमी सगळे प्रेस वास्कोतले बांदेकर फॅमिली ही सदांच वास्को खातीर नाजाल्यार भायर आनी कोणा खातीर खूब कितें करत आयिल्ली आसा आज दीपक बांदेकर जाचो हो जागो आसा आनी तो ह्या फिजिओथेरपी सेंटराक दिला सो हांव सगळे तांचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी स्पेशली रोटरी क्लब हांचे हांव मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक रोटरी क्लब ऑफ पंजीम रिवियरा तांणी हो प्रोजेक्ट एडॉप्ट केलो आनी माधवी शेटये बांदेकरान जे प्रपोज केल्लें ताणें एक्सेप्ट करून वास्को ही ट्रिटमेंट स्टार्ट केली हाजे खातीर हांव रोटरीचे देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच जे कार्य तांचें वास्कोनूच न्ही सगळ्या ऑल ओवर द वर्ल्ड चल्लां तांचें काम तें आनी बरें जावचें अशें म्हणटा आनी हांवें रिक्वेस्ट केला तांकां की जरी तुमी पणजेचे आसले नाल्यार हांगा आसले जाल्यार वास्को तुमी मातसो चड इल्लो भाव दिवचो आनी असलोच सेंटर खुबश्यो गोश्टी वास्कोनूय स्टार्ट करच्यो आनंद
फिजिओथेरपी तेंगे आयज 10 वर्सां तेंकां कंप्लीट जाली म्हणून तांकां शाबासकी खरी गरजेची गोश्ट आसली वास्कोन जाय आशिल्ली आमकां लोकांक एक्चुली आमकां कॉल येता जेन्ना हे इक्विपमेंट जाय पडटा तेन्ना आमकां कळटा बाय डिफिकल्ट आसता म्हणून आमदारान जें सांगितलें की कोणी कितें जालो प्रॉब्लम जालो जाल्यार तो विकती घेवपाक म्हणजे कितले आमचे कडेन फायनान्शियली वास्कोच्या लोकांक इतले पयशांचो इतलो प्रॉब्लम जाता की ती घेवपाकूय मेळना घेतकूच ती 2 म्हयन्या नंतर मागीर ती यूजूय ना म्हणजे एक बरी प्रकल्प जालो आसा हांगा आतां लोकांकूय कळोन येयला बा हांगा एक इक्विपमेंट मेळटले आनी हांगा ते यूज करपाक मेळटले म्हणून खरीच बऱ्यांची बरी गजाल असल्यो गरजेच्यो गोश्टी ज्यो वास्को जेन्ना घडटा तेन्ना बरें दिसता हे लोकांकूय फेवर जाता आनी लोकांनी हांगा येवन तेंचो लाभ घेवचो कित्याक कोणाक प्रॉब्लम जालो तेंच्यांनी येवपाचें आनी बऱ्यांचे बरें फॅसिलिटी दवरलेली आसा इतलेंच मागता आनी देव बरें करूं. Launch केल्लो आसा. Tell us something about this project. Very beneficial for Vasco actually. सारखे 10 वर्सां पयलीं ह्या जाग्याचेर आमचे ऑनरेबल MLA राजी सारकर हांणी इनॉग्रेशन केल्लें अनंता फिजिओथेरपीचेर आनी आज बी ते आमचे बरोबरच आसा. सो यू नो आय एम व्हेरी ग्रेटफूल टू देम टू बी हियर अँड आमचे आसा MMCचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकर बी आमचे बरोबर आसा. ॲक्च्युली हे आमी रोटरी पणजी रोटरी रिवियरा बरोबर विथ असोसिएशन विथ देम वी हॅव स्टार्टेड दिस. हे वेंचर म्हणजे गोवाचे दीपक बांदेकर. इट वॉज हीज इनिशिएटीव अँड वी हॅव कम अ लॉंग वे अँड वी हॅव ट्राय टू हेल्प पीपल तांकां मेडिकल रिलीफ दिवपाक. It is through Bandekar Charity Foundation and we will keep helping people in this way and we only need support of all the people and I'm very happy that this has happened in Marmukua, Vasco and we will continue doing this good work in the future. Thank you so much.